हाय गाइज, वेलकम बैक टू माय चॅनल. सगळी कशी आहे तुम्ही? आहे नो बरी? आम्ही बी आहे सगळी बरी. सो आयज तुमकां व्हडलोसो काय व्हिडिओ सजाडूंक आयज जस्ट हाडला तुमकां मागे परफ्यूम कलेक्शन. थोड्यो काबाड जाले, थोडे उरले त्यो बी तुमकां दाखयतले. ओके, सो हिंग आहा ते दाखयतले. म्हाजे थोड्यो आहाय त्यो थिंग आहाय चिचोळकर घर आहा. सो थिंग केन्ना वयता तेन्ना थिंगाचे दाखयतले. थिंगा चड आहाय, ज्याकेन चड थिंग आहाय. हिंगा थोड्यो आहा ज्यो सद्या डेली यूज करून आतां एक काबार केल्ले आनी थोडी एक आहा ती काजराकची आनी सुपां येता पळय ती बाहेर म्हाका हाड मेसेज जाता कित्याक दवरल्या सामान दवरल्या कित्याक सामान दवरल्या अशें म्हणटा. सो तितून थोडोसो आहा पूण ती बाटली बायला अशें सामान कशी दवरल्या. सो हांव तुमकां दाखयता मागीर परफ्यूम कलेक्शन. आनी काल तुमी चोयला आसतलें मागीर लिपस्टीक कलेक्शन. म्हाका चड खूब एसच मेकअप सामान बी ना. मेकअप पयलीं कोत्ताले बाबजावचे पयलीं. आतां ना, आतां हांव करना, म्हाका टायमूय मेळना, म्हाका बेजार येता करपा. सो हांव आहा तशें आहा आनी हांव मोस्टली DIY कोत्ता. घराकूचें म्हाजें पार्लरान मेळना. म्हयन्या एक पावटी वयता आयब्रो काडपा आनी आतां वयतलें हांव आयब्रो काडपाक. चड व्हडलो जालो. ओके, सो हांव तुमकां दाखयता मागीर थोडेशें परफ्यूम कलेक्शन कितें आहा म्हाका तें कोण दिलेलें कितें तें सगळें तुमकां हांव शेअर करतलें. ओके, ही तुमकां आयचो ब्लॉग म्हाजो बरो दिसलो जाल्यार लायक करा, शेअर करा आनी कमेंट करूंक विसरो नाका. आनी इफ म्हाज्या चॅनलाचेर कोणी न्यू आहा जाल्यार तुमकां सांगता आतां ह्या चॅनलाचेर न्हू तुमकां DIY मोस्टली DIY म्हळ्यार एक कमेंट DIY खूंय मेळटा काय? DIY खूंय मेळना. DIY मिनींग घरा कडेन तुमी वस्तू किचनांतली वस्तू ना म्हणजे गार्डनांतली वस्तू घेवन तुमी हे घरा कडेन करूंक जाता. आनी खूब जाणांक कितेंय बी क्वेश्चन आसता तूं तो DIY दिता, तुका नॉलेज आहा ते वस्तूची. येस, म्हाका नॉलेज आहा म्हणून हांव तुमकडेन शेअर करता. ना हांव युट्यूबाचेर बी चोयता कित्याक ब्रेक पडलेलो आहलो न्हू म्हाका जो भरपूर. सो आनी कितें नॉलेज म्हाका गेन करूंक जाय ती गेन करता. आनी खंयचे प्रॉडक्ट्स आतां सांगले तुमकां टर्मरीक किचनांतली वस्तू यूज कर म्हण. टर्मरीकाची बेनिफीट तुमगे स्किनाक कितें जाय तेगेर हांव सेपरेट व्हिडिओ करता. सो तुमकां बी कळपाक हांव जी वस्त सांगता तेगे बेनिफीट तुमकां कितें मेळटलें आनी कितें ना तें. सो तेजेर हांव सेपरेटली व्हिडिओज करता. सो एवरी प्रॉडक्ट्स हांवें खंयचो किचनांतलो यूज केला ना भायलो यूज केला एवरी सिंगल थिंगाचे हांवें तुमकां बेनिफीट सेपरेटली व्हिडिओज केलेले आहा म्हाज्या चॅनलाचेर. तुमगेलें कित्याक पोतून सांगता कित्याक पोतून कोण न्यू आहा न्हू म्हाज्या युट्यूब फॅमिली मेंबर ग्लॅम गर्ल चॅनलाचेर. सो तांकां खबर ना. सो तांकां लागून थोडीशी आयडिया दिता. सो एवरी कितें हांव सांगता तें सायंटिफिकली प्रूफ जाल्लेलें आसता ना. आनी म्हाका थोडी नॉलेज आहा ती कित्याक हांवें केल्या ITI ब्युटी 1 year इन ब्युटी. तेच्या उपरांत हांव आयुर्वेदीक सेंटरान आहलोलें 2 वर्सां कामाक कशें म्हळ्यार ट्रेनिंगाक रावलोलें हांव कित्याक म्हाका नॉलेज जाय आहलोली ती वस्तूची. म्हाका ब्युटी लायनीन आयुर्वेदीक चड इंट्रस्ट आहलोलो पयलीं तितून. आनी मागीर हांव ती लायन सोडली कित्याक मागीर नेका प्रॉब्लम जावपाक लागलो म्हाका. ते ब्युटी लायनीन आहा म्हळ्यार तुका पेडिक्युअर ती बी करचें पडटा. सो ते प्रॉब्लम जाले म्हळ्यार सोडलें. पूण म्हाका तितली नॉलेज आहा आनी तेंचेर हांवें रिसर्च कोत्ता आनी मागीर हांव तुमचे कडेन हाडटा. सो म्हाज्या चॅनलाचेर गर्ल्स टॉक रिलेटेड थोडी गर्ल्स टॉक पिरियड रिलेटेड प्रॉब्लम. सो पिरियड टॉपिक्स पॅड तुमची बरी कितें काय ते क्वेश्चन्स बी येयला तेंचेर बी आन्सर केला आनी तेजेर बी हांव ओपनली उलयता. सो तुमकां लजपाचें ना. युट्यूबाचेर आमी गोंयची उलयता म्हणून थोड्या प्रॉब्लम जाता. गोंयची जावन अशें करता आनी तेच वस्तू तुमकां भायली करता आवटसायडर गोंयची भायली हिंदीन तुमकां सांगता तें तुमकां बरें दिसता. गोंयची केल्या जाल्यार तूं तें पळयट करता तुवें अशें कितें जालें तूं दोतोरूय हें दोतोर ना. हें जनरल नॉलेज हांव कितें म्हाका कडेन आहा तें तुमचे कडेन हांव शेअर करता. ओके, इफ तुमकां तें सगळें बरें दिसता जाल्यार तुमी लायक करा, शेअर करा आनी खंयचोय व्हिडिओ स्कीप करून चोय नाका. स्कीप करून व्हिडिओ चोयत जाल्यार तुमकां नॉलेज ओद्दी मेळटली. ओद्दी नॉलेजान कांय येना आनी तुमकां मागीर मिसलीड जातली. सो एवरी व्हिडिओ आहा तो मागीर इन्फॉर्मेटीव व्हिडिओ आसता. मेन चॅनल आहा तो तुमकां म्हाजी लायफस्टायल दिसता कितें कोत्ता कितें रांदता रेसिपी स्पेसिफीक सगळें तितून. हे चॅनल फकत ब्युटी रिलेटेड आसता आनी थोडे इन्फॉर्मेटीव व्हिडिओज आसता, इन्फॉर्मेशन व्हिडिओज आसता. ओके, सो आयज बडबड बंद. आतां तुमकां म्हाजें कलेक्शन दाखयता परफ्युमाचें. सो थोडेशें आहा ते दाखयता. ओके, हे मागीर UK सून म्हाजे फ्रेंड येयलोले. सो तेणें हाडलेलें म्हाका किस मी म्हणून. आनी हेगे वास न्हू
बरो येता सारको. त्याने म्हाका तो बॅग ड्रेस बी सगळे हाडले तितून म्हाका तेणे हो परफ्यूम दिलोलो. ओके, आनी हाचो हो परफ्यूम ऑलमोस्ट काबार जाला, थोडोसो उरला. सो म्हाका खबर ना कोण दिलोलो काय हाडलोलो तो म्हाका आयडिया ना. सो सेकेंड वन हो न्हू हो परफ्यूम मॅफीन हाडलोलो ही पार्टी. सो तो ऑलमोस्ट काबार जाला 2 म्हयने. नॉट ट्रॅव्हलिंग हे ती म्हाका परफ्यूम लायक परफ्यूम हांव चड यूज करता भायर सरता तेन्ना खूंय बाजारान बीन गेली जाल्यार परफ्यूम लायताच हांव. सो मॅफीन हाडलोली ही पार्टी. विक्टोरिया न्हू 2 हाडलोले, पिंक कलर हाडलोलो आनी हो ब्लू हाडलो. पिंक कलर न्हू काबार जालो आनी तो भायर मारलो. हो ब्लू कलर पळय न्हू थोडो हाडला. हो लास्ट कॉन्ट्रॅक्ट हाडलो तेणे. आनी हाडलोलो म्हणल्यार हो न्हू म्हाका तेगे फ्रेंडान दिलोलो, तेगे बायले व्हर म्हणून अशें. सो ते 2 आहलो ते म्हणल्यार फ्रेंडान दिले क्रिसमसाक काय न्यू इयराक अशें कितें आसता की रँडमली तेणे गिफ्ट घेयला तो रँडमली कोणाक वयतलो आनी रँडमली गिफ्ट ते घेतात. ते अशें ना हांव तुका दिता तूं म्हाका दिता तशें ना तेगे सिस्टम. तूं रँडमली एक गिफ्ट चूज करता आनी तूं तेंका खबर आसा तूं बॉयाक दिता काय गर्लाक दिता अशें तेंका कांय खबर आसा. रँडमली ते गिफ्ट वयता. तो रँडमली गिफ्ट तेका मेळलेले आनी तेणे म्हाका ते हाडलेले. ओके, ही बाहेन म्हाका चेरा बाटली तेणे लास्ट कॉन्ट्रॅक्ट हाडलोली. सो यूज करूंक ना कित्याक ही आहलेली थिंगां हांवें पयर हाडल्या ती घरा. सो त्यो हाफ जाले न्हू. सो हे पाटी ही तरी काबार जावन दिना जाल्यार तश्योच उरताय त्यो थिंगां उरताय त्यो तश्यो उरता. आनी हे पाटीक हाडल्याय त्यो सगळ्यो थिंगां दवरल्या पयलीं हांवें त्यो पयलीं काबार करता म्हणून. सोच ही आनी हो तुमकां सांगता तो काजरा कोणें हाडलोलो म्हणटा. काजराक न्हिसोवपा येता पळय तेन्ना हाडलोली. आनी तितून इल्लोसो हात सदां तो मारला. सो ती बाटली हांव तशी सांबाळून दवरल्या. 6 वर्सां जालीं ऑलमोस्ट. हय 6 जालीं 6 वर्सां असो दवरला थंय. आनी हे पाट तेका हांवें असले न्हू आडसांक लायले. मॅफीक हांवें सांगलेले असले धाकटे न्हू पॉकेट्स हे आसता न्हू पॉकेट फ्रेंडली आडसां लायले. कित्याक ट्रॅव्हलिंगाचेर कितें जाता खूंय गेली न्हू जाल्यार सकाळीं वयता सांजे येता आनी मदें कोणागेर भितर सरपा बी जाय न्हू. आनी स्पेशली हांव न्हू खूब घाम येता, रोखडें घाम येता. तेका लागून हांवें तेका सांगलेलें पॉकेट्स हे आहा ते हाड म्हणून. असले तेणें खूब हाडले ही पाटी. सगळे थिंगा आहाय आनी थोडे न्हू गाडयेन दवरपा जाय म्हाका. असो हो गाडयेन दवरपाक हांवें हाडलोलो. आनी एक न्हू बॉम्बे येयलोलो तो सुपर स्मेल येतालो. सो असलो तो बॉम्बेच काबार जालो इल्लोसो. ते बरें वास सुट्टो येता. असले आनीकूय हाडसां जाल्या तेका हांवें. ओके, चलो आनी लास्ट नॉट द लिस्ट हे न्हू तुमकां ग्लॅम गर्ल चॅनलाचेर न्हू म्हाजे मेन चॅनलाचेर शेअर केलेले हांवें डेली युजा लागून हे न्हू ऑर्डर केले. खूब जाणांनी विचारलेलें कितू पडला कितें. म्हाका सद्याक कांय तरी उगडास ना कितू पडला कितें. त्या टायमार हांवें कमेंट सेक्शनाचेर ना पर्सनली कॉल येयला त्या टायमार सगळ्यांक क्लियर केलेलें खूंय कितू तें. ओके, डेली युजाक बरो पडटा आनी एकदम बरो वास येता. ऑलरेडी लायलाच तरी पूण हांव हो लायतलें. बरो वास येता. सो येयलोले हे सोवांतले 2 काबार. तुमकां सांगलां ते भाशेन परफ्यूम म्हाका लागताच खूब लागता. सो हे थोडेशे आहलेले म्हाजे परफ्यूम कलेक्शन व्हिडिओ तुमकां कसो दिसलो जाल्यार लायक करा, शेअर करा आनी कमेंट करून सांगा तुमकां कसो दिसलो. ओके, टील देन बाय गायज.